लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळे म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळयतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सोरून येतात त्योच मनशाक मेळयतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें आनी लोकांक सांडून घरान भितर येतोच ताच्या शिसांनी हे वेपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मू, भायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेळयचें ना. तें ताच्या काळजान रिकोना, तें पोटान वेता आनी शेकी भायर पायकळ्यान पडटा म्हूण तुमी समजनात. सगलें खाण नितोळ म्हूण दाखोवन मनशांतल्यो भायर सोदतात त्योच वस्तू मनशाक मेळयतात म्हूण शिकयतालो. भितर थावन मनशाच्या काळजांतल्या भायर सोदता तें हें वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरयो, खून, फोडदार, आपसवाट, खोटेपण, फटकीरपण, कामचाळ, निड्डुकाय, देवनिंदा, गर्व, मूर्खश्टां भितर थावन येतात आनी मनशाक मेळयतात. भाव भयणांनो, आमच्या काळजान भितर कितें आसा तेंच आमच्या तोंडांतल्यान वता आनी त्या पासून भाव भयणांनो, आमच्या काळजान कितें आसा तें पळोवया. बरें आसा वो वायट आसा. बरें आसा जाल्यार सदांच बरीं उतरां, बऱ्यो कन्यो भायर सोदतल्यो, पूण वायट जर आमच्या काळजान आसा जाल्यार वायट उतरां, वायट कन्यो आमच्या जिवितांतल्यान दिसती पडटल्यो. म्हणटच आमचें काळीज बदल नितळ कर म्हूण जेजू लागीं कृपा आनी बळ मागुया.